गोंय सरकाराचे आमचे खेळा खातीर हाच्या तोडपालवान बीच व्हॉलीबॉल गोंयांत जावपाचें आसा ताचे संदर्भात जे म्हायती दिवपा खातीर आमी विशेश करून आपयले आसा. येता त्या 21, 22 आनी 23 तारखेक एप्रील 21, 22 आनी 23 एप्रिलाक मिरामार हांगा बीच व्हॉलीबॉल जावपाचें आसा. आनी बीच व्हॉलीबॉल ही विशेष करून जे अंडर 17 जे भुरगे आसात भुरग्यां खातीर जी गेम विशेष करून जाता की भारतभर वेगळ्या गेम ज्यो गेम्स आसा ताजे इव्हेंट आसा न्ही भारतभर जाता. आनी विशेष करून ह्या वर्साक आमी गोंयान बीच व्हॉलीबॉल मागून घेतली. आनी प्रामुख्यान आमी म्हणजे जे समुद्र किनाऱ्याच्या नजदीक ज्यो स्टेटी आसा ह्यो सगळ्यो ताका पार्टिसिपेट करतात. आनी ह्या स्पर्धे खातीर जवळ 20 राज्यां आनी युनियन टेरिटरी पार्टिसिपेट जाता. सादारणशे 100 प्लेयर जे आसा ह्या हातूंत पार्टिसिपेट जातले. आनी तातूंतल्यान जे विशेष करून भुरग्यांचे टॅलंट आसा ते विकसीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ते तांचे म्हणजे ज्या अशे नॅशनल लेवलाचे जे भुरगे खेळटले फुडें तांकां स्कोप जो आसा न्ही इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां खेळपाची संदी मेळटा. म्हणजे त्या संदी खातीर तांकां ओपन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हे सगळे प्रयत्न आसता. जशें आमी गोंयांत विचार केल्लो जायत न्ही की हांगा तालुका लेवल खेळटा त्या नंतर डिस्ट्रिक्ट खेळटा त्या नंतर आमी राज्य पातळी खेळटा. आनी तेच भुरगे जे आसा ते वेगवेगळ्या गेमी भितर आसा न्ही ते राष्ट्रीय लेवलाचेर खेळले वता. आनी म्हणजे नॅशनल लेवलाचेर आपले स्कील प्रेजेंट करपाची संदी गोंयकारांच्या भुरग्यांक मेळटा. आनी तशेंच ह्या सगळ्या इव्हेंटाच्या माध्यमांतल्यान स्कूल गेम फेडरेशन ह्यो सगळ्यो गेमी ऑर्गनायज करता जे फुडले नॅशनल लेवलाच्यो. आनी ताचोच एक भाग म्हणून जो आसा की बीच व्हॉलीबॉल ही गोंयांत जाता. आनी ती 21 तारखेर जाता. 21 तारखेर 6 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें. आनी 23 तारखेर सांजे ताचो समारोप जातलो. ह्या कार्यक्रमाक हांव उपस्थित आसतलो तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक आमी निमंत्रण दितले. आनी जेणे करून जो आसा की ताजे ग्लॅमर जे आसा चडांत चड ते वाडोवचे अशा प्रयत्न करता.